ती प्रॉपर्टी ट्युरिजमाची आनी ती गार्बेज ट्युरिजमाची आनी ट्युरिजमान ते नितळ करूंक जाय. सी, आतां लोक मिसअंडरस्टँडींग जाता. It is a local authorities duty म्हणटा, पूण गार्बेज कोण काडटा of shacks is tourism department. ते काडटा निल्ल्याचे, कांदोलीचे, कालांगुटचे, बागांतले आनी ती काडटा आनी हांगासर हाडटा टिटोज लेनाचेर आनी तितून ते सेग्रिगेशन करता and those trucks are of tourism department or the contractors who are doing that. So आमची ती ड्युटी न्हू ती, ही ड्युटी तेंची. हांवें फकत तांकां सांगलां, तुमच्या लागीं जायना जाल्यार आमकां हँड ओवर करात, आमी नितळ करता गार्बेज. सी, प्रॉब्लम कितें जाता तेंचे की लोक शॅकवाले कितें करता, जे दिसा ते गार्बेजवाले येना न्हू त्या दिसा काडटा आनी मेन रोडाचेर दवरता. सो मेन रोडाचेर ती गार्बेज आमी कलेक्ट करता तेंची, कित्याक ते ते कोंगोडकार ते शॅकवाले. It is not a issue. पूण आमचो एकूच प्रॉब्लम कितें आहा, लोक आतां मिसअंडरस्टँडींग जाला की ही ही गार्बेज पंचायतीची म्हणून. पंचायतीची न्हू गार्बेज ती, ही garbage government of Goa tourism डिपार्टमेंटाची. ट्युरिजम डिपार्टमेंटान सगळे शॅक लायसन्स दिता, तेंचे टॅक्सां घेता, सगळें घेता आनी तेणेन ती काडूंक जाय आनी ते टेंडरूय करता पळय गार्बेज. सो ते तेंची गार्बेज, आमची गार्बेज न्हू ती. We have issued them under the Goa Non Biodegradable Garbage Act 1996. हेचेर आमकां in that act number 3, 5, 4, 5 and 6 हेजेर आमी तांकां नोटीस इशू करूंक जाता. Those who are आमचे गार्बेज तर बेस करता विलेजीन जाल्यार आमकां हें करूंक जाता. सी, ते ही गार्बेज तुमी पयले आसतली, हांव नको तुमी गेले जाल्यार तिचो तो दुसरो सोनसडो जातलो. आनी एकदां आमी काडलेले आदी ही गार्बेज काडलेली, एक वरस जाल्लें ताका आमी सांगलेलें, तेणी काडूंक नासलें ते, पूण पंचायतीन काडलेले ते because it directly pertains to the village panchayat. मागीर लोक कितें करता, वो कोणाची ड्युटी ती? It is a duty of the primary duty of the panchayat to clean the village, yes. पूण हे कितें करता, हे आपूण काडटा गार्बेज, शॅक लायसन्स आपूण दिता, गार्बेज कॉन्ट्रॅक्ट हे दिता. वाय the panchayat should remove it आनी why they should come and, I mean, sort out the garbage near the beach and near that Tito's Lane? It is eyesore. Our Tito's Lane is world famous for all these things, म्हणजे good activities, but ही गार्बेजूय आतां ही एक्टिविटी जावन आमकां त्रास जाता न्हू ते. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.